Moral Balbuino, I Sami Yekta Zoliam, Father Simon Hache, Zorma Disache, Orbe Paso. Acha Disa Ami, Deva Agadiuya, Tacha Jivitacha, Denia Paso. Amka Zaite, Esau Ani Ashirwad Pao Zale, Tacha Jivitacha Orbe. Ya Visa Buridana, Ami Ratu Mavia, तांका देवान बरी बोलायकी फावो करची म्हूण हांव तुमकां सगळ्यांक आनी आमच्या एमएसएफएस संस्थाच्या वांगड्यांक येवकार दिता हे विसा बलिदानाक फादर सायमन पासून कारीतपणी मागो. म्हज्या जिविताच्या देण्या पासून म्हज्या पाद्री भावाक सांगाता देवाक वाखाणटा, देवाक दिनवासता. हे जिविताचे देणे म्हळ्यार सगळ्यात मोलादीक देणे.
तेच भाशेन दुसरे देणे म्हळ्यार तुमचे जण एकल्याचे तुमच्याही देण्यापासून हांव देवाक आर्गांक वासनी दिता तुमच्या विनेन म्हजें जिवीत आपुले तेच भाशेन हांव देवाक आर्गांक वासनी दिता म्हज्या कुटुंबा पासून म्हज्या माय पासून जी स्वर्ग राज्यान म्हजे पासून निरंतरी देवा लागीं विनंती करता तशेंच म्हज्या बाय पासून ताका बरी सावधानी भलायकी म्हजो भाव भयण जे आसा इश्ट मीत सगळ्यांक आयज जो कितें हांव आसा तांच्या आदाराक तांच्या मागण्या वरवीं तांच्या मजती वरवीं म्हणून दिनवासनीचे दीस हांव भेटयता तशेंच मागता आयज रोहनाचो जल्माचो दीस रोहना पासून मागुया तशेंच फादर डाई सेबॅस्टियन सगळ्यांनी ताचे पासून तांकां देवान सगळ्यांक आनी जी कोण आयज जल्माचो दीस संभ्रमता तांकां सगळ्यांक देवान आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादान करूं तशेंच मागुया जी कश्टां दुखान पिडेन आसा तांकां बरी सावधानी भलायकी आयचे दीस फादर सायमन पासून ताच्या जल्मा दिसा देवा कारणान दिनवासनीचे दीस संतान डायसांनी फॅमिली तशेंच हे दीस भेटयता मिनी मनशां पासून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून आयज आमी ह्या देव मंदिरात एकठांय जाल्या बापाक दिनवासू आनी आर्गां दिवूं आमच्या फादर सायमनाच्या जिविताच्या देण्यापासून तुझे जिवीत आमकां देवाचे दिले हो विशय आयच्या सेवा धर्माचो देवान फादर सायमनाक मोगान रचलो जायते गुण आनी देणी ताका दिल्यात ताचे वरवीं जिवितांतले बरेपण दुसऱ्यांक पावूं आनी पवित्र सभेचे जिवाळ बांगडी जावन आमचो फादर सायमन आमकां भरपूर आदार दिता तर ह्या वेळार ताचे गुणेस्त जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया आनी ताचे पासून देवाक दिनवासुया मोगाळ फादर सायमन तूं मोगाळ आनी हसत्या तोंडाचो मोगान तूं आमकां वेंगोयताय जाणबाय देवान तुका फावो केल्ले बुद्धी आनी जाणवायेन आमचें मन शांत करताय बरो गवळी एक बरो गवळी कसो आमकां शेळ्यांक एकठांय दवरूंक तूं जाय तो कोस घेताय आनी संतोषाचे आनी नितीचे वाटेन चलोवंक आदार दिताय सेवा चाकरी तुज्या जिवाक त्याग आनी सॅक्रिफायस करून आमकां फावो ते वेळार संस्कार फावो करताय पुरबे गुण दर दिसा पवित्र मिसाची भेट भेटून पुरबेक देवा उतराची समजणी दिवन आमची आत्मीक वाड करताय समजिकाय आनी सोसणिकाय समजिकायेन आनी सोसणिकायेन आमकां ल्हानाक तशें व्हडांक आपलो मोग दिवून बरें मार्गदर्शन दिताय ह्या सगळ्या ताच्या देण्या वरवीं आमचे जिवीत वाडत आनी फुलत वेता ह्या ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर बापाक दिनवासतना देवान ताका सदांच आपल्या आसऱ्या खाल राखूं आनी सांबाळूं ताचे वेली सगळीं वायट विघ्नां पयस काडून आनी हो देवाचो भाव फुडें व्हरून ताका फुडें आत्म्याची भलायकी फावो जावन ह्या दिनवासनेच्या बलिदानान मोगान वांटो घेवया म्हणजे पवित्र रितीन फावो तो निर्माण करचे खातीर आमी आमची पातकावळ करतली सगळ्यांच्या पातकांचे दूर करून आमी म्हणुया हांव पातकी सर्वपदेला देवा आनी तुमकां आवडीन तुजो ज्ञान जावन सांगता मनाची दुर्बळाय जावन आयदन द्वेष करून आनी जायती पातकां केल्या हो म्हजो उडाक हो म्हजो उडाक हो म्हजो उडाक सगळ्या
सोड पदवेदार देवा आमची काकूत करू आणि आमची पालका वचून आमकां सासणाच्या जिवीला पावो बापा सर्वजणांच्या दाताला आमच्या कर्ण्या आणि पुण्यावरवी तुका मानतात असते जाऊन आमकां ताकना देखून आमची पातका पळय नासतना तुझ्या पुताच्या आवयच्या मागण्यान आणि पुण्याच्या धर्मान आमचे दालन कर म्हणून आमी मागता आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो देव जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकूणाचे येता राज करचो येता सासनाच्या सासनान आमेन. पहिले वचो म्हजे सेवा असलो आणि कोण परवादी असलो त्याचे नाव लोक तुमकां कसे फुटयले. लोकगीतेच्या पुस्तकावले वाचो मोजेसान कुशी लोकांतले एके बायले घेतले विसी मिरियम आणि अरोन त्याच्यावर आड ओळखू लागली. त्यांनी म्हणले मोजेच्या बाहेर सरस्वर आणि कोणाकडे उलोक ना आमचे कडे तो उलोक ना. सरस्वरान हे ऐकले. मोजेस एकदम खालचो विनम्र असलो पृथ्वीच्या सर्व माणसा पयस अधिक विनम्र असलो. अवचितूच सरस्वरान मोजेसाक अरुणाक आणि मिरियमाक म्हणले तुम्ही तेगाई जमातीच्या तंबूत येयात. ती तेगाई गेली
आणि सदीश्वर एका उपेच्या खांब्यावर पान देवलो आणि तंबूच्या दारात उभो रावलो. ओरोनाक आणि मरियमाक त्याने आपयली आणि ती दोघांही पुढे सरली. सरेश्वरा म्हणले, आता माझी उतरां कान दिवन ऐकात. तुमचे मध्ये कोणी विरोध आसता जाल्यार हांव ताका एका दर्शनात म्हजी वळख दिता आणि सपनात त्याचे लागीं उलयता. पूण म्हज्या सेवका मोजेसाचे बाबतीत असे न्हय. तो सदांच आसा म्हज्या घरांत. हांव त्याच्या लागीं उमेदीने न्हय पूण उक्तेपणी तोंडा तोंडी उलयता आणि तो सरेस्पराक रूप पळयता. म्हज्या सेवका मोजेसाचे आड लोक तुमकां कसे पुटवले. सरेस्पराचो राग तांचेर पेटलो. तो तांचे सरसिलो कडसरलो आणि तंबू वेले खूब चडून वतोच मरियमाक पोट फुटले आणि ती बर्फ भाशेन सारकी धुळीत फूल जाली. ओरोन मरियमाचेर नजर मारली आणि तिका पोट फुटली ते ताका दिश्टी पडले. ओरोनान मोजेसाक म्हणले, म्हज्या धन्या म्हाका पाव. नेनापणान आमी पात्र केले. त्याची खास आमकां लावू नाका. त्या पातकाचो गुन्हा आमी ओळखून घेता. अर्दी कूड कुसलेली असून आपल्या आवयाच्या कुशांतलो भायर सरतल्या मेलेल्या मनशाचे कुडी बसेन मरियमेची कूड करूं नाका. मोजेसाक सरेस्पराक उलो मारलो आनी म्हणले, देवा हांव तुजे लागीं मागता, तिका बरी कर. देवाचे उतर देवाच्या उतराक आमी गीत घेवया. गीत नंबर 1. I'm
सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो माथ्यो परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोक जेजू दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरांत हाडटा म्हणसर जेजूंची सांग व्हड्यार चडून आनी आपली आदी पलतडी वचोंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणी करून दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण व्हडे भायर दर्यान पावून ल्हारांनी बडवताले कित्याक परते वारे मारताले. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलोन तांचे सरशी आयलो आनी ताका दर्याचेर चलोन येता ते पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियोन तांणी बोक मारली. पूण रोखडे जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणले, धीर धरात, हांव तो, भियो नाका. पेद्रून प्रतिपाळ करून म्हणले, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलोन तुजे सरशी येवशे कर. जेजून म्हणले, ये. तेन्ना पेद्रून व्हड्या वेलो देंवून जेजू सरशी येवन उदकाचेर चलोंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. बोक मारून ताणें म्हणले, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावोवन ताका घट धरलो आनी म्हणले, हलक्या विश्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते व्हड्यार चडटात म्हणसर वारे थांबले. व्हड्यात आसले तांणी येवन ताचे मुखार सरपटून म्हणले, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पलतडी पावतोच जेनेसारेत मुलकांत गेले. त्या गांवच्या मनशांनी ताका वळखतोच चारूय कडून सांगोन धाडले आनी समेस्त वायटाकारांक ताचे सरशी हाडून ताच्या आंगवस्त्राचे देगीक तरी हात लावन दी म्हूण ताचे लागीं मागताले. आनी हात लायलो तितली सारकी बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देव सोरपदेवाचा आसा. देवान सगळे लक्ष आदी ताचो पूत ताच्या सागराच्या वैभवांत आसा. सगळी सृश्टी देवाक कालती जाता. देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाची उतर आयकता. ताची येवजण शांती पावोवंक सगळी सृश्टी देवाच्या मुताच्या आधीन आसा. देवाच्या हुकमा खाला आसा. पूण मनीस देवान जायती आश्चर्य विस्मिता केल्यात ती विसरता. अशेंच कितें तरी आयज सकाळच्या शुभ वर्तमानांत आयकलां. जेजू उदकार चलता. दर्या शांत जाता, खालतो जाता. सगळी सृश्टी जेजू खालती जाता. ताच्या अधिकाराक आसा. पूण पेद्रू दुबावता. ताचो भावार घालता आनी देखूनच तो बुडोवंक लागता. पूण जेजू बुडो मारल्यार जेजू ताका आपलो हात घेवन उबारता आनी दोगांय ते व्हड्यान ओडीत चलता. मोगा भाव भयणीनो, अशें जायते आमच्या जिवितांत घडटा. देवान जायती विस्मिता आश्चर्य आमचे पासत केल्या. पूण जेन्ना जेन्ना आमचो भावार घालता, आमी दुबावता, आमचे जिवीत वेगळ्यो भाशेन जाता. पूण जर तर आमी भावार्थान सोम्याक उडो मारल्यार तो सदांच खंयच्याय वेळार खंयच्याय समयार तो आमच्या आदाराक पावता. आनी म्हणून आमी भिवंक नाका. ताचो सागर जोडून घेवंक जाय. ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. सगळें ताच्या आधीन आसा. म्हणूनच पवित्र सभा आमकां उदास करून दिता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू जाय. ताचे भायर आनी कांय ना. ताच्या अधिकारा आनी पदवी
सगळी आसा ताचे अधिकार सगळे अधिकार आसा म्हणून जायते लोक ताचेशी येतात वाईट लोक ताचेशी हाडटा जेजूशी हाडटात आनी सगळे बरें जाता ताका स्पर्श करून ताच्या आंगवस्त्राक स्पर्श करून आमी जर भावार्थान ताचेशी गेल्यार आमकां तो केन्नाच निराशी करूचो ना म्हणून ह्या दिसाक मोगाळ भावरून मागुया त्या भावार्थाक पासून सदांच आमी भावार्थान वाडोवन आनी त्याच भावार्थान आमी भरवशान जेजूशी येवं आनी आमी अनुभव जाल्यार की तो आमकां केन्नाच निराशी करूचो ना तर ह्याच देण्या पासून त्या दिसाक आमी मागुया आमची मागणी आमी देवाक उबारुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी अधिक करून हांगा हाजीर असलेल्या पाद्री भावांनी बऱ्या गवळ्या भाशेन पोरचे देवाच्या उतरांचो चोरव दिवन बापा लागीं मागुया तुमचे बलिदान स्वर्ग वेदार त्या बापाक मागत असले जाऊन मागा
देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या सुतान आमकां मरेतान चालू घेतना तुज्या आमकां बरं ना पूण विचित्र तरेन ते पवित्र केले आपूण घेतलेल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांत ती निवारून तूं पवित्र करूं आनी अशी आमची पेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्वराक पवित्र बापा सर्वदेवा आनी सासणाच्या देवाक सर्वकालीन सर्वदाय आनी तुका दिनवासून पावो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवास जाल्यार तेही तुजेच आमकां आनी देणे आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वरवीं बिलकुल चलना तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वयता देखून स्वर्ग आनी संवसार देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बराबर आमी तुजे कीर्तन निरंतरी गायता Amen.
बापाच्या तुझ्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही मोठे उल्हास करता आणि हो जिविताचो मुंडोळ सोडण्याची कास तुका सलाम दिता तुझे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका मागता आणि जेजूची क्रूड आणि रगो शब्द आम्हाला समजता पवित्र आत्म्या बी एकटाय कर म्हणून आमी नम्रताय मागता सर्वेश्वरा आगे विषय विस्तार तुझे पवित्र सर्वेस आणि लिओ आमच्या मायमत बाबा डेरिक आमच्या नवरी बाबा सर्व याजनिकी वर्गा बरोबर एका प्रतिभावांच वर्ग सर्वेश्वरा तुझ्या साखा नेम पुतालो याची ताकद कर ताका या संसारात आयच्या दिसात दोघांना पडलेलं जसं पवित्र स्थानावर येसू बरोबर दोघे तसंच ताचे बरोबर तो म्हणजे होत जावा पुनर्जीवनपणाचो भगवंतचो गुरू मेलिया या आमच्या भाव भयणीची काकून कर तांकां आनी तुजे इश्टपती मेळ्ळ्या समजतान तुजे बसून मुखामार तोळून फावो कर आम्हा समजतानाची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां वाट बारी देवाचे माय संगाती बाकी मंगल उदांग आणि सर्व गाडी तुका मंडळीया या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुझी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या तुका वरवी त्या जेजू वरवी त्या जेजू संगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदा बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सरोदराच्या मनात आणि शिकलेले प्रार्थना आम्ही बाबांना म्हणूया आमच्या दया करून या जीवितात सर्वस्याने शांती आमकां सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सरोदरा जेजू ख्रिस्ताचे आमी भरवशान प्रयत्न तर आमकां तुजे उदार काकून दिवचो पातकारांनी सुगय आनी सोरा काकांनी वाटय सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुमच्या उदार मागले तुमकां शांती दवरता शांती तुमकां दिता आमच्या बदकाचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या बाबाच्या दिसता तुझे कुशे परमाने तिका शांती आणि तूच तिका बोलात सांगा तुझो जे येताय राज वचो येताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आमी एकमेकांक जेजूची शांती देवया देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतात शरीराच्या जीवनात कापल्याचे सगळे आम्ही सुभागी
प्रार्थना परवाळ्या बाबा भागवत आमकां मारे आमी आयज मान दिता तुवें आमकां सर्वीच्या जेवणाक धाडोशी केलाय देखून आमी संतोषपणी जाग्या आनी विस्वासान तुका आदार मानता ते परवाळ्याची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सुरंदराची भक्तीपुरी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या सुद्दां जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सोर बेदार फूल आनी पवित्र तुमचे आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा मोगाळ बाबी पहिले स्वाधीन देवबरें म्हणटा सगळ्यांच्या पाद्री भवन फादर मॅन्युएल फादर एंड्रू फादर विकी फादर प्रदीप अल्बर्ट फादर नेल्सन आयज ते माझ्या पासून मागोवन हाजीर देवाक आदार करून आसली देवबरें म्हणटा तांकां सगळ्यांक देवबरें म्हणटा आमच्या सगळ्या सिस्टरीक सिस्टर आगोला रुपान बलिंदा फादर नेल्सना सांगता अल्बर्टा सांगता तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण तरी देवबरें म्हणटा तुमकां सगळ्यांक आयज तुमी म्हाजे पासून मागोवंक म्हाका हाजीर जाल्यार तुमचो वावर सोडून जायते कामां वचून पकडले तरी आसतना आयज मागोवंक म्हाका याद म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करून देव बरें करून म्हणटा सगळ्यांच्या गोंयांच्या भुरग्यांक गोंय मेंबर्स आमच्या भुरग्यांक आपल्या भुरग्यांक जावं विधी सेवक जावं आयज सुवातेचो स्वागत डान्स करून सगळ्यांच्या हाजीर आसलेल्या सगळ्या भुरग्यांक तशेंच PPC मेंबरांक सिस्टरी सांगता फादर सांगता केल्यार काळजांत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून आयज सदांच म्हजे पासून आनी म्हज्या घरान धार्मीक भावा पासून आनी सिस्टरी पासून म्हाका